कुणय मानस जंक्शन वाडट्या अपघाताचे केंद्र जावन रावला। ह्या जंक्शनाचेर बरेच जीव घेवपी अपघात जाल्यात। ह्या जंक्शना वयल्यान धांवपी व्हडले ट्रक ह्या अपघाताक कारण ठरपाक लागल्यात। कुणयकारांक ह्या अपघाता कडल्यान सुटावो जाय। हायवे रोड बेगीनच चालू करात। जंक्शनाकडलो रस्तो सर्व्हिस रोड म्हणून वापरतात। तशें केले जाल्यार व्हडल्या ट्रकांची येरादारी कमी जातली अशें कुणयकारांचे म्हणणे। आयज ते व्हडलो अपघात जाता जाता वाटावलो। ट्रकाचे ब्रेक फेल जाले पूण कोणाक कितें जालें ना। सरपंचांनी थळाव्यांनी हो प्रश्न जाग्यार घालपाचो संबंधीत यंत्रणेक उलो मारला। आज ॲक्सिडेंट हांगसर जाल्लो आसा आनी कसो कितें ॲक्सिडेंट जालो? सकाळीच ॲक्सिडेंट जाल्लो आसा हांगसर आनी गाडी जी आसा ती वयल्यान येतालो व्हडलो ट्रक आनी सकल्यान अश्यो बायक येताल्यो। ती म्हणटा लोक सांगता त्या प्रमाणे ट्रक जो आहा तो रॉंग सायडीन आशिल्लो आनी तो लोडेड आशिल्लो सामको। ताजो ब्रेक लागना असो ट्रकवालो सांगता। तो वचून फुडें मागीर थंय स्टॉप जालो आनी हांगा एक्सिडेंट वारंवार जायत आसता। म्हणून हांव सरकाराक एक रिक्वेस्ट करता, जाता तितले बेगीन तो वयलो रोड जो आसा तो आमचो कंप्लीट जाल्लो आसा तो टू वे करचो थंयच्यान आनी हो आहा तो आमकां सर्वीस रोड दवरचो अशें हांव सरकारा कडेन मागता। फाटल्या तेंपाक पयशे जाले हांगसर तुमी हांगसर आवाज केल्लो, हांगसर हो रस्तो आसा ह्या रस्त्याक लागून तो रस्तो बेगिनल्या बेगीन वायंडींग जावचो म्हणून वयलो जे मोठे ट्रक येता आनी हांगसर आजूच हो एक्सिडेंट न्ही, हांगसर वार एक्सिडेंट हांगसर जायत रावतात। हय, चडशे आहा ते फोर व्हिलराचे आनी ट्रकांचे एक्सिडेंट हांगसर जायत आसता। पूण जेन्ना लास्ट टायम आमी आडयलेलो हांगसर ते टायमार हांगसर येवन सगळ्यांनी एक्शन घेतली। म्हणल्यार जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा PWD जावं हांगसर डेप्युटी कलेक्टर आहा यांच्यांनी येवन तो रोड आमकां बेगितल्या बेगीन वायंडींग करूनय दिलो। मामदार येयलो, सगळे येयले आनी तेंच्यांनी रोड वायंडींग करून दिलो। तशेंच आतां परत एकदां हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हेजेर लक्ष घालचें आनी हो वयलो टू वे रोड चालू करचो। जितलो आमकां बेगीन करून दितलो तितले हांगासर एक्सिडेंट जावपाचे कमी जातले। आतां हितून मेजर कोणाक लागून न्ही हातच्यान मेजर अशें कोणाक लागना, पूण बारीक लागला। आयज त्या गाडयेन 10 भुरगीं आशिल्लीं, तांकां कितें जालें जाल्यार कितें करतले तुमी? आनी हे सगळे पळय हायवे ट्रक येता पळय नॅशनल परमीट तांच्या खातीर एक्सिडेंट जाता हो। आनी पळय स्पीड ब्रेकर काडला हो, मेन स्पीड ब्रेकर जर गाडी थंय कंट्रोल करूं शकता, ताका लागून सगळे एक्सिडेंट जाता। सरकार आमी गांवचे लोक सगळे एकठांय जाल्ले, तुमी तेन्ना नाशिल्ले। सरकारा कडेन मागता सगळे मरण वयता तेन्ना रस्तो करतलो काय म्हणून, इतलेंच।